प्रोडक्ट्स लॉन्च जातली. हांव आदरणीय मुखेलमंत्री सर तशेंच हेर मानेस्तांकडे मागता फुडें सरून ह्या प्रोडक्ट्सचें तुमी लॉन्चिंग करचें. 100% शुद्धता हाची खात्री आसपी हे प्रोडक्ट, गुणवत्ता, शुद्धता आणि खऱ्यांनीच समर्पित भावनेन हे प्रोडक्ट्स लॉन्च जाल्ले आसा. सर हांव ज्या प्रोडक्ट्सची नांवां घेता ताजे सिल्वन गोंयचें काजू मिरसांग जॅम. मुद्दाम तुमी घेवन ताजी रूच पळोवचीच. काजू मिरसांग जॅम. फुडलो प्रोडक्ट सिल्वन गोंयची काजू कतली. केन्ना केन्ना काय गोडशी कोणाक आवडना, पूण काजू कतली आवडना असो एकूय मनीस आसचो ना. आनी सिल्वनची खावन पळयात मुद्दाम. सिल्वन कॅश्यू पेस्ट जी कडी करपाक यूज जाता. थँक्यू सर फॉर लॉन्चिंग दीज प्रोडक्ट्स. सिल्वनची कॅश्यू पेस्ट फॉर मिठाई मेकिंग. उपरांत सिल्वन गोंयचे कॅश्यू साल्सा आणि निमणे कडेन सिल्वन कॉफी इन्फ्युज्ड हनी. मुद्दाम वतना हे सगळे प्रोडक्ट्स तुम्ही खरेदी करा, नाजाल्यार दर दिसा काय प्रोडक्ट्स खरेदी करा आणि घरा वचून ताजी टेस्ट घ्या. मी तुमकां कळटलें की खऱ्यांनीच खूप बरे असे हे प्रोडक्ट्स आसा. उपरांत या महोत्सवा खातीर खऱ्यांनीच मना काळजांतल्यान आणि तळमळीन वावुरपी गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेडचे अध्यक्ष आणि पर्ये मतदारसंघाची MLA तुम्ही आताच तांची तळमळ स्वतः पळयली आसतली की मानेस्तांक येवकार दिवप आसत किंवा हे प्रोडक्ट्स दिवप आसत. मॅडम स्वता जातीन वापरता आणि एक फुडारी म्हण लोकां खातीर प्रेरणा, विश्वास आणि सगळ्यांक वांगडा घेवन फुडें वचप हो तांचो जणू मंत्र जावन आसा. की नोट एड्रेस या महोत्सवा संदर्भात मुखेल उलोवप करपा खातीर हांव तांकां आफोळे दिता. मॅडम देविया राणे, जोरदार ताळ्यांनी येवकार दिवया. Good evening everyone. Welcome to season 4 of the Kaju Fest 2026. It's my privilege to extend a warm welcome to our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant ji, our Union Minister Shripad Naik ji, our Rajya Sabha member Shri Sadanand Narwade ji, our PWD Minister Digambar Kamath ji, our GTDC Chairman Mr. Kedar Naik ji, Mr. Nilesh Kabral, Delilah Lobo, Ulas Tuekar, Daji Salkar, our PCCF Kamal Datta ji, our MD K. Ramesh Kumar ji, my GM Amar Heblekar, and the North Goa ZP. And present here all the dignitaries, distinguished guests, dedicated officers of all the government departments, members of the media, and most importantly, all the people of Goa and our beloved stakeholders. The story of Cashew and Feni in Goa is one of transformation. As I look back to April 2023, when we hosted the very first Goa Kaju Fest,
under the banner of GFDC. It began as a vision to give our state's cash crop as a platform and recognition it truly deserves. One that embraces and supports every individual connected to the entire ecosystem. When I took charge as a chairperson of GFDC in May 2022, my mission was to ensure that every hand behind Goa's Kaju ecosystem is recognized and rewarded. From Kaju growers and GFDC bidders across our hills to local Feni distillers and Kaju processors, each one plays a vital role in sustaining this legacy. For decades, Goan Kaju remained as a hidden treasure. We always knew of its superior taste, rich nutritional value, unmatched aroma, but it was time for the world to recognize it too. Through this festival, and with the support of our Honorable Chief Minister, the Honorable Forest Minister, we have driven a true transformation, one that brings together farmers, distillers, Kaju processors, Kaju industrialists, large-scale, small-scale processors, the food and beverage industry, researchers, government departments, and young entrepreneurs. We are filled with a deep sense of pride to see that the world is now recognizing the uniqueness of Goan Kajus. For generations, our traditional Feni, the very soul of Goa spirit, was undervalued. There was a time not long ago that a bottle of Feni was sold in the market for 100-150 rupees, confined largely to local markets. But together, we have changed this entire narrative. With the strength of the GI tag that our Kaju Feni received just a couple of years back, our focused efforts to position Feni as a heritage spirit began, and it has now stepped into the global stage with pride. Being labeled a country liquor initially, Feni has now earned its place on all the fine dining menus and the shelves of reputed retailers, a transformative driven by sustained efforts, awareness drives, and a collective belief in its true value. The festival has opened doors to innovation, from accessible Feni and Hurak-based cocktails to curated food pairings, using them as a flavorful ingredient in lots of cuisines these days. Through technical sessions moderated by expert panelists, which are an integral part of our festival that happens in the morning half, like from 10 to, we have 2 sessions every day, and the 3 days of the festival, we have 6 sessions happening. It has taken the conversation beyond consumption to include the entire ecosystem on a shared vision of innovation, responsibility, and craftsmanship. Another significant achievement has been securing the GI tag for our Goan Kaju apple and the nut, which not only protects our farmers but also safeguards consumers, both local and the tourists. However, with recognition comes responsibility, and we have seen instances of adulteration and the sale of non-Goan Kajus as Goan Kajus, driven by high demand and limited local supply. We ensured firm action with the assistance of the FDA officials through intensified FDA surveillances and enforcement. With over 578 inspections conducted, substandard stock of almost 1,200 kilos seized, and fines worth almost 5 lakhs imposed, these efforts have already led to the elimination of practices such as the sale of oily and low quality mixed nuts that used to see in the coastal belts, almost to zero as of today. Awareness initiatives have strengthened transparency, resulting in a noticeable decline in complaints. Our focus now is eliminating the practice of selling non-Goan Kajus labeled as Goan. We are striving towards ensuring Goan Kajus meet the highest standards of quality and authenticity. What sets this festival apart, I feel, is its depth. It's not just a cultural showcase, it's an agricultural celebration rooted in heritage, sustainability that brings all the communities together. This festival blends soil, science, and spirit together, making it meaningful and unique. Our technical sessions have become an integral part of this festival. Through these sessions, we were able to address the concerns regarding the sharp drop in the minimum support price below 100 rupees per kilo,
We understand the anxiety of our farmers as they struggle to survive when market prices fluctuate. One of our key priorities was to bring stability to this market by streamlining GFDC auction processes and strengthening procurement through our own Sylvan brand. We were able to establish a reliable benchmark. Last season, the prices stabilized at around 170 per kilo and remained steady through the end of the season, ensuring that our cashew growers and GFDC bidders were not pushed into distressed sales. By securing our farmers financially, Goa is secure. This stability is the foundation of our vision for a Swayambhurna Goa. For our distillers, we have managed to elevate not just Feni, Goa's heritage spirit, but also Hurak and Nero, bringing them from local traditions to celebrated heritage beverages. Through curated cashew galleries and beverage stalls, we are introducing the younger generation now to the unique art of Goan distillation. For our self-help groups from Goa, it's truly inspiring to see them use cashew in its many forms, from innovative handicrafts to curating chutneys, curries, pickles, and sweet dishes. These women are the backbone of grassroots entrepreneurship, and GFDC is happy to provide them a platform to convert their skills into sustainable livelihoods. And to the youth present here today, for them, horticulture, agriculture are emerging as powerful avenues of innovation. We are working towards making cashew cultivation smarter, more profitable, so that you can become job creators right here in your own communities. We initiated an ambitious cashew rejuvenation project 2 years back with the kind support of our Honorable Chief Minister. This is not just about planting saplings, but it's about securing the future of Goan cashew by replacing old, senile and unproductive trees with high-yielding local varieties, that's our seed origin varieties that we do it ourselves at our GFDC's nurseries. We aim to rejuvenate nearly 1,800 hectares of orchards by 2030, ensuring greater productivity and prosperity for the next generation. Goa nearly has 50,000 hectares under cashew cultivation with an annual yield of around 20,000 tons. While our current productivity stands at approximately 425 a kilo per hectare compared to the national average of 750, we are way below the national average. This also highlights the immense potential we are working to unlock. Importantly, our cashew sector is a strong source of livelihood, employing approximately 1,500 men and women directly during the harvesting season. We are confident that our initiatives will continue to contribute meaningfully to the vision of Atmanirbhar Bharat under the leadership of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, and towards building a truly Swayambhurna Goa under the leadership of our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant ji. Further strengthening the mission, the announcement of a dedicated cashew board by the Honorable Chief Minister during the recent Assembly session at the state budget is a significant step forward. It will provide a roadmap, policy support, and long-term strategic planning for the sector, ensuring that every stakeholder from farmer, processor benefits from a more structured and resilient ecosystem. Our in-house GI-tagged cashew brand under Sylvan has today become a symbol of purity and authenticity. From GI-tagged cashew nuts and black pepper to forest-sourced honey, GFDC is showcasing that Goa can produce high-quality value-added products from cashew apples that were unveiled here today, and you can buy these products from our Sylvan stall. This is a significant step forward for us beyond raw produce to create innovative, high-quality offering like what we introduced today, like Kaju Katli, Goiche Lonche, Mirsang Jam, Amche Kazuchi Salsa, Cashew Paste, which can be used for cooking as well as mithai and curries, and even coffee-infused honey. The honey is used from our plantations, and each product reflects the richness and versatility of what we grow. I'm proud to share that we will be launching the Goan Mardani initiative shortly at the hands of the Honorable Chief Minister. This is a self-defense initiative dedicated to empowering women with the skills, confidence, and strength to protect themselves. It is not just about physical training, it's about building mental strength, confidence, and a sense of safety.
Through Goan Madani, we aim to reach women and girls of all age groups across communities, especially in rural areas, to equip them with self-defense training for protection and confidence in their daily lives. True empowerment is when every woman feels safe, strong, and self-reliant, because I think each woman here present, we can all say that we don't need a weapon because we are a weapon. I would like to extend my deepest gratitude to our Honorable Chief Minister, the Forest Minister, Sports Minister, the Mayor, CCP, Departments of Fire, Home, Excise, FDA, for their continued support through the 4 seasons of Goa Kaju Fest. A heartfelt thank you to my dedicated office team, especially Aditi, Komal, Errol, Achal, Gaurav, Sainath, Premnath, Rama, Rohan, Guru, my MD, Shri Ramesh Kumar ji, our PCCF, Kamal Datta ji, my GM, Amar Iblekar, dedicated GFDC staff, all my RFOs, ground foresters, forest guards, and I can't forget my ex-MD, Mr. Nankumar Parab, who has been transferred to Pondicherry. He has been a great support in the 3 seasons that we had. A sincere appreciation to Vincent World, the EMC, for being with us since inception of the festival in 2023, and for successfully organizing this 4th season with us. A very, very big thank you to them. Most importantly, I thank the people of Goa for their overwhelming support over the 3 seasons, and I'm hoping that they continue their support this year as well for the next 3 days, because please remember, this legacy belongs to each one of you. As we celebrate the spirit of Goa and the joy of this festival, it's equally important that we celebrate responsibly. Through our hashtag Drive Safe Goa, the initiative that we introduced this year, we are encouraging everyone to enjoy, but with care and caution. Our message is simple: celebrate, but please do not accelerate. Everyone can book a safe drive home with ease, because at our venue, we have Goa Miles and a dedicated pink rickshaws for ladies and senior citizens. At Goa Kaju Fest, we have something for everyone, for the small children, for adults alike, with live Kaju galleries, stomping experience, live Feni distillation, kids zone, live entertainment by local and national artists, and stalls serving everything that is only Kajulicious. Celebrate responsibly, look out for one another, and make safety a part of our celebration. Let us ensure that every moment of joy ends safely. Wishing you all a wonderful evening and a memorable, fun-filled Goa Kaju Fest 2026 Season 4. Devvarakaru, Jai Hind, Jai Gomantak. Thank you so much, ma'am, for this heartfelt speech. Thank you so much. या उपरांत एक सुचोवणी आसा. GA03Y 8348 8348 ही गाडी ब्लॉक करता, वाट आडायता. उपकार करून ती तांच्यान हालोवची. GA03Y 8348. आणि आता जशें मॅमीन म्हळां की मर्दानी हे गोंयच्या चलयांची जी प्रस्तुती आसा, कराटे प्रस्तुती, जी कोरियोग्राफी केल्ली आसा, खूब सुंदर प्रस्तुती ती हांगा सादर जातली. उपकार करून सगळे कॅमेरामॅन भाव आसात ते मातशे तुमी कुशीक सरचे, सो दॅट आमच्या मानेस्तांक ती प्रस्तुती पळोवपाक मेळटली. धडाडीच्या अश्यो ह्यो चलयो जाणी खूब मेहनतीन आनी कश्टान तालीम घेतिल्ली आसा, आनी देखून आयची ही प्रस्तुती तुमच्या सामकार दवरपाक खऱ्यांनीच खूब घोस भोगता. आयचो हो मंच फक्त एक मंच ना, तर आसा हे धैर्याचे रणांगण, ही शक्तीची वळख आनी आसा जागृतीची एक ज्वाला. हांव सगळ्या लागीं मागता की उपकार करून तुमी यातून प्रस्तुतीत वांटेकार जावपी सगळे कलाकार तांच्यांनी ह्या मंचार येवचे तुमच्या. ही शक्ती आसा, जागृताय आणि आत्मभानाची जाणीव जावन आसा. जंय लयींतल्यान ताकद दिसता आनी प्रत्येक हालचालींतल्यान तांच्या आत्मविश्वास दिसता. दर एका स्टेपान
हो फकत नाच न्ही प्रेझेंटेशन न्ही तर ही काणी जावन आसा उबे रावपाची स्वताक वळखुपाची आनी ठामपणान सांगपाची की हांव सक्षम आसा हांव निर्भय आसा. आई मैं कॉलेज जा रही हूँ बाय. मैडम ये एड्रेस कहाँ का है? बेंगलुरु में नए साल के जश्न के दौरान भीड़ में लड़कियों से छेड़छाड़ की. हैदराबाद में भी 2 लड़कियां छेड़खानी का शिकार बनी. कहने को ये सारी सिर्फ घटनाएं हैं, लेकिन एक महिला से पूछिए जो हमेशा इस डर के साथ घर से बाहर निकलती है कि रास्ते में उसके साथ छेड़खानी ना हो जाए, कहीं कोई उसे अगवा करके उसका रेप न करे. Oh woman, rise. Leave behind the shadows of the past. Unchain your soul. Stand free at last. Silent for ages. Burdened at dawn. Rise like the sun. Fierce and reborn. Rise like the sun. Fierce and reborn. बस खुद की सुनता बातें ये ना गाड़ी से है नाते ये हुर्राता आते जाते ये दिल को कहता ये राते ये वो देखे हैं आंखों में किस्मत की आंखें डाले हवा के कानों में जाके कहे किस्मत कितनी है. एक औरत तब तक चुप रहती है जब तक उसके आत्मसम्मान पर उंगली ना उठे.
ताळयो ह्या सगळ्या चलयांक फावता. ह्या दमदार सादरीकरणा फाटल्यान आशिल्ले कोच विपिन शेटये, मीर डायस आणि सचिन शिंदे, आणि जाणी ह्या सादरीकरणाक दिली शिस्त, ताक आणि दिका, आणि कोरिओग्राफर नितिशा पंडित जाणी ह्या ताकतीक दिले एक सुंदर कलात्मक अशें रूप. आणि ह्या संपूर्ण उपक्रमा फाटल्यान आसा प्रेरणादायी नेतृत्व, महिला सक्षमीकरणाक नेवो आयाम दिवपी मॅडम देविया राणे. तांच्या फुडाकारांतल्यान आणि नियोजनांतल्यान ही प्रस्तुती हांगा घडपाक पावली. गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतल्यो ह्यो चलयो आसात, एकठांय येवन एक शक्तिशाली असो संदेश सगळ्यांक त्यो दितात. परतून एक फावट तीच अनाउन्समेंट करता, व्हाईट धव्या कलरची मारुती इग्निस गाडी आसा ती प्लीज थंयच्यान हालयात, ती वाट अडयता सगळ्यांची. 8348 व्हाईट मारुती इग्निस. थँक्यू. फुडल्या सुवातेर आमी आमच्या मानेस्तांचे विचार आयकतले. आमच्या मदीं आसा GTDCचे चेअरमॅन तशेंच सालिगांवचे भोवमानेस्त आमदार श्री केदारबाब नाईक. पर्यटनाच्या दृश्टींतल्यान सुद्धा हो महोत्सव जो आसा तो भोव म्हत्वाचो आसा, आणि तांची सांगड जर घालत जाल्यार गोंयच्या दृश्टीन पर्यटनाच्या दृश्टीन हो खूब खाशेलो आणि म्हत्वाचो असो हो उत्सव. आणि त्या निमतान भोवमानेस्त केदारबाब नाईक हांणी आपले विचार मांडचे अशें तांचे लागीं मागता. Good evening. Goa Kaju Fest 2026 हे इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मंचार हाजीर आसा गोवा राज्याचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर फॉर स्टेट श्रीपाद भाऊ, राज्यसभा MP सदानंद शेठ तानावडे सर, PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत, GFDCची चेअरपर्सन डॉक्टर दिव्या राणे, MLA जिलायला लोबो, MLA उल्हास तुयेकर, MLA निलेश काब्राल, MLA राजी सालकर, नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर, चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट कमल दत्ता, फुडें आशिल्ले म्हजे प्रेस मिडिया आनी भावना आनी भयणीनो. कॅजू फेस्ट 2026 सीझन 4 म्हाका दिसता एक मोस्ट हॅपनिंग अँड अवेटेड फेस्टिवल ऑफ गोवा जावन आसा. कॅजू एपल आमी काजू म्हणटात, आमच्या गोंयचें स्टेट फ्रूट आसा. आनी असो खंयचोच म्हाका दिसता गांव आसचो ना जावं खंयचोच आमचो गोंयकार आसचो ना जेणे आपल्या लायफान काजूचें झाड आपल्या पोरसान जावं आपल्या गांवांत पयलो आसतलें. म्हणजे हीच आमी म्हणटात की गोंयकार म्हणजे काजू आनी काजू म्हणजे गोंयकार. जेन्ना आमी भुरगे आशिल्ले म्हाका दिसता आमी काजींनी वचून काजू पाडून आमी त्यो बडयो घेवन बिबे काडटाले. थंडशें पावसाचें वातावरण, पत्र्याचेर काजू बियो भाजून खाताले. आमी निरो काडून बारीक धारेचेर निरो काडून आमी घरा व्हरताले. तशेंच भट्टेचेर उर्राक फेणी हे जाता आसतना आमी पळयताले. आनी म्हाका दिसता आमचे भुरगेपण ताजें करपाक लागून आतां काय आमकां वचपाक मेळना, आनी ताकाच लागून अशें एक सक्सेसफूल इव्हेंट कॅजू फेस्ट हे आमच्या गोंयकारांक लागून ऑनरेबल GFDCचे चेअरपर्सन दिव्या राणे हांणी हाडलेलें आसा. एक मोस्ट अवेटेड फेस्टिवल हांव म्हणटा, जंय म्हाका दिसता लोकल कम्युनिटी आनी ट्युरिस्ट एकठांय येवन ह्या फेस्टिवलाक भरपूर मजा करता, म्युजीक आयकता आनी तेज्या बरोबर आपले एक युनीक एक्सपिरियन्स, आमचे इंडियन ट्युरिस्ट जावं फॉरेन ट्युरिस्ट जावं एक युनीक एक्सपिरियन्स घेवन परतून वता. म्हाका दिसता हेजो हेतू एक जालोच की एन्जॉय करपाचो, पूण तेज्या बरोबर काजू आमचे जे स्टेट आमी फ्रूट म्हणटा, आनी जेन्ना विचार करता आमी बारीक काजीकारांचो, जेन्ना आमी विचार करता रुरल इकॉनॉमीचो, तेन्ना म्हाका दिसता असले इव्हेंट जे आसा तेन्ना हे सगळे आमचे काजी प्रमोट करता. कितलेशेच म्हाका दिसता आयज आमी डिफरंट प्रोडक्ट्स ऑफ कॅजू पयले आसतले. आनी म्हाका दिसता जेन्ना अशें प्रमोशन जाता तेन्ना काजूंक डिमांड येता, काजूचे बियेंक डिमांड येता, तेन्ना म्हाका दिसता आमी लोकल जे आमचे रुरल आमी इकॉनॉमी म्हणटा ही आमी स्ट्रेंथन करता. आनी तेज्या बरोबरूच आमी ट्युरिस्ट जेन्ना आमच्या गोंयांत येता, आमची स्टेट इकॉनॉमी जी ट्युरिजमाचेर अवलंबून आसा तेकाय आमी भरपूर स्ट्रेंथन करता. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा की असले इव्हेंटाक तेंचो सदांच सहकार आसता, तेंचो सदांच सपोर्ट आसता. आनी जो कॉन्सेप्ट आमचो आसता की स्वयंपूर्ण गोंय जावचें,
ते म्हाका दिसता असल्या फंक्शनाच्या माध्यमांतल्यान हे स्वयंपूर गोंय जावपाक सुद्दां भरपूर आमकां फायदो जाता. परतून हांव तेच सांगीत की आमचे रुरल आमचे बारीक काजीकार जे आमी म्हणटा हेजी जर आमी इकॉनॉमी स्ट्रेंथन करतले जाल्यार अशे इव्हेंट जावन आमचे काजूचे प्रमोशन जावन आमचे लोकल फ्रूट जे आसा हेजें प्रमोशन जावपाची गरज आसा. काबार करच्या पयलीं आय वील टेक एन ऑपॉर्च्युनिटी टू कॉम्प्लिमेंट GFDC चेअरपर्सन डॉक्टर दिव्या राणे फॉर होस्टिंग such a wonderful आणि हॅपनिंग इव्हेंट. म्हाका दिसता तेजे फाटल्यान तेजे डेडिकेशन आनी हार्डवर्क जो आसा तो म्हाका दिसता एवरी सिजन दीस इव्हेंट बिकम्स बिगर एंड बेटर आनी तेका लागून हांव तांकां कॉम्प्लिमेंट करता, तेंच्या पुराय टिमीक कॉम्प्लिमेंट करता. आनी तुमकां सगळ्यांक आयच्या इनॉग्रल फंक्शन आनी फुडल्या 3 दीस तुमी बऱ्या मजेन हे फेस्टिवल सेलिब्रेट करा इतलें सांगता म्हजी 2 उतरां कवर करता. थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. फुडल्या सुवातेर हांव हांगा फुडें दिवपाक सोदता गोंयचे सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे मंत्री जांचो अनुभव मोठो तशेंच कार्यय मोठे आसा भोवमान्य श्री दिगंबर बाब कामत हांच्या लागीं की तुमी तुमचे विचार मांडचे. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. कॅज्यू फेस्ट 2026 सीझन 4 गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री भोवमान्य डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, केंद्रीय मंत्री भोवमान्य श्रीपाद नाईकजी, राज्यसभेचो खासदार डॉ. सदानंद तानावडे, गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनची अध्यक्षा डॉक्टर दिव्या राणे, आमचे विधानसभेतले सहकारी आमदार निलेश काब्राल, आमदार आमचो दाजी साळकार, आमदार उल्हास तुयेकार, आमदार डिलायला लोबो, आमदार केदार नायक, जिल्हा पंचायतीची चेअरपर्सन बांदोडकर, आमचो PCCF बाब कमल दत्ता, MD फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन श्री रमेश कुमार, श्री हेबळेकर आणि हांगा हजर आशिल्ले सगळे पत्रकार भाव आणि मोगार भावना आणि भयणी. हे 4थें वर्स काजू फेस्ट ह्या जाग्यार ऑर्गनायज जाता. सगळ्यांत पयलीं गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची अध्यक्षा डॉक्टर दिव्या राणे आनी ताची सगळी टीम हांचें हांव अभिनंदन करता, कारण एक अत्यंत बऱ्या पद्दतीन हो कार्यक्रम तांणी हांगा आयोजीत केलो. काजू हो गोंयच्या लोकांचो सारको अटॅचमेंट आशिल्लो फ्रूट. काजू सगळ्या खूब राज्यांनी जाता, पूण गोंयकाराचो इन्वॉल्वमेंट काजू कडेन जो आसता, काजूचे सगळे प्रॉडक्ट ते मागीर सॉफ्ट ड्रिंक उर्राक जायत किंवा तुगेले निरो जायत अशे तरेतरेचे प्रॉडक्ट्स हांगाय आमकां पळोवपाक मेळटा. हे सगळे जे प्रॉडक्ट्स पळय जातात ते प्रॉडक्ट्स हांगा लोकांक इतले आवडटात आनी लोक मोठ्या संख्येन येवन पळयतात. तरेतरेचे प्रॉडक्ट्स हांगा आसात काजूचे. लोक बेचात कित्याक कितें एक फावटी प्रोपागंडा करता, पूण खऱ्या अर्थान बरे प्रॉडक्ट, गांवठी प्रॉडक्ट आनी लोकांनी घेवन ट्राय करपा सारके प्रॉडक्ट. ते फालतू कितें नवें कितें घेवचे पेक्षा काजू हो आमचो गोंय राज्याचो बऱ्यांतलो बरो फ्रूट. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक ज्यांनी स्टॉल घाल्या तांचें अभिनंदन करता की वेगळे प्रॉडक्ट म्हणजे काजूचे खावपाचे सोर काजूचे फ्रूट दवरिल्ले आसा. थोड्यांक अजुनूय फ्रूट कितें म्हणटा खबर ना. फ्रूट खावपी आमी भुरगेपणां काजूचे फ्रूटच खावपी. आनी म्हणून हांव सगळ्या कडेन मागता की मोठ्या संख्येन तुमी पार्टिसिपेट जावचे. देवयान फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाचो चार्ज घेतकीर हे कॉर्पोरेशन एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरून पावयलां, म्हणून हांव ताका परबी दिता. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, वनमंत्री विश्वजीत राणे हांणी ताका पूर्णपणे तेंको दिला. ते मागीर इवन बोंडलाचें अभयारण्य जाय थंय सुद्दां खुबशे नवे चेंजीस आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणून आज ताणें मर्दानगी हो कार्यक्रमय आमकां दाखयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी म्हणटात सक्षम औरत सुरक्षीत भारत हे तांचें ब्रीद वाक्य आसा. आनी ताजेच धोरणाचेर मुखार वचून हांगा आमी बायलांनी कशे पद्दतीन दाखयलें की आमची सुद्दां कितें जर अटॅक करपाचो प्रयत्न करत जाल्यार आमी कितें करपाक शकता हें हांगा ल्हानशें प्रात्यक्षीक दाखयलें. ताज्या खातीर हांव ताजें अभिनंदन करतां. म्हाका खात्री आसा की गोंय फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनीकय मुखार भरारी मारतलें
आनी मुखार वतलें ताजे तकलेंत कितें कितें आसा आतां थोडे प्रॉडक्ट्स लॉन्च केल्या मुख्यमंत्री विचारतालो हे प्रॉडक्ट खंयच्यान गेले म्हणून ते ब्रँडेड प्रॉडक्ट म्हणजे सामके प्रोफेशनल हाजे भशेन पॅक करून बी ताणें ते लॉन्च केल्या म्हाका खात्री आसा गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट वील बी one of the best corporation where Goa government will feel proud of it that we have Goa Forest Development Corporation. I once again compliment Divya Rani and her team and wish them all the best, all the success. Azatlan Dev bare karu. Jai Hind, Jai Goa. देव बरें करूं. भवानीस दिगंबर बाब कामत. ह्या उपरांत हांव आदरान आफोणे दिता आदरणीय राज्यसभा खासदार श्री सदानंद शेट कानवडे हांकां की तांणी आपल्या अनुभव संपन्न विचारांनी माचेक समृद्ध करचें. गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आयोजीत केल्ल्या आजच्या 4थ्या एडिशनच्या ह्या फेस्टिवलाक ज्यांच्या हातांतल्यान हें इनॉग्रेशन जालें ते गोंय राज्याचे मानाधीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे सगळ्यांचे नेते आनी केंद्रांतले मंत्री श्रीपाद भगू नायक, ज्यांच्यानी आतां आपलें उलोवप केलें ते मडगांवचे आमदार आनी PWD मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत, गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनची अध्यक्षा परयेचे आमदार दिव्या राणे, आमचे आदले मंत्री आनी कुडचडेचे आमदार निलेश बाब काब्राल, गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष केदार बाब नायक, आमचे वास्कोचे आमदार आनी PDAचे चेअरमॅन दाजीबाब साळकर, नावेलीचे आमदार उल्हास बाब तुळेकर, आमची कळंगूटची शिवोलीचे आमदार आनी आमची एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाची अध्यक्षा दिलेला लोबो, जिल्हा पंचायतीची अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे PCCF MD जनरल मॅनेजर, उपस्थित सगळे पत्रकार, गोंय भल्ले हांगा आयिल्ले सगळे स्टेक होल्डर्स भाव आनी भयणानो, सगळ्यान पयलीं हांव ह्या 4थ्या एडिशनाच्या इनॉग्रेशन सेशनाक हांव मानाधीक आमदार आनी गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे अध्यक्षा दिव्या राणे हांचे अभिनंदन करता. कारण गेली 3 वर्सां 4थें वर्स एक वेगळ्या पद्दतीचें फेस्टिवल ती घडोवन हाडटा. आनी एक टायम आसतालो की गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन म्हणल्यार तेणें फक्त वर्सान एकदां ऑक्शन करप काजूचें आनी त्यामुळे त्या हाचेर व्हडलेशा लोकांचें लक्षय नाशिल्लें. पण गेल्या 2022 नंतर हांवें पळयतात की आमचे मानाधीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शनाचेर आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या मार्गदर्शनाचेर दिव्या राणे हांचेर हो ताबो घेतकच ह्या कॉर्पोरेशनाक एक वेगळीच रूप दिल्लें आसा. आनी आज खऱ्या अर्थान गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हे केवळ काजूचें ऑक्शन करपी न्हय तर काजूचे वेगवेगळे प्रॉडक्ट जे आसात, गांवा भितर रावपी वेगवेगळे स्टेक होल्डर जे आसात हांकां एक वेगळें व्यासपीठ दिवपाचें काम केल्लें आसा. आनी म्हणून आमी पळयलें की माननीय मुख्यमंत्र्यांनी वेगवेगळ्या प्रॉडक्टाचें लॉन्चिंग केलें. म्हणजे आज काजू हाच्या पासून आमी केवळ पयलीं पडटले की सोललेले काजू, सॉल्टेड काजू आनी साल्लांचे काजू, पण आज काजू पासून चॉकलेटूय खावपाक मेळटा आनी काजूच्या निऱ्या पासून आमी हे पळयली जिलेबी हांगा जे स्वीट डीश केली ती आमी खावन पळयली. आनी त्यामुळे प्रत्येक जे आसा हे वेगवेगळे प्रॉडक्ट हे काजूचे आज जावपाक लागिल्ले आसा. आनी त्यामुळे काजू आनी गोंय हाचो एक वेगळें, बाकीच्या भागा भितरूय काजू जातात बाकीच्या स्टेटींनी, पण जे भावनीक जे आसा हे भावनीक हे काजूचे हे सगळे केवळ गोंया भितर आसा. जसो उल्लेख जालो गोंयची फेणी आसा धुर्राग आसत, आज आमी पळयतात की गोंयच्या फेणयेकूय GI टॅग मेळ्ळो आनी काजूच्या प्रॉडक्टाकूय GI टॅग मेळिल्लो आसा. आनी मानाधीक मुख्यमंत्र्याचें एक स्वप्न आसा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय. आनी हे स्वयंपूर्ण गोंय जर जातलें आसत जाल्यार महिला हे सक्षम जावचे पडटले. आनी काजूच्या ह्या वेगवेगळ्या बिजनसा भितर आमी जर पळयलें आसत जाल्यार महिलांचो हो मेजर रोल आसता. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान तांकां एक वेगळें व्यासपीठ दिवप. आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर स्पेशली काजूक लागून एक वेगळी बजेट दिल्या, जेणे करून काजू प्लांटेशनय वाडपाक जाय, नवीन व्हरायटी हाडपाक जाय. मानाधीक मुख्यमंत्र्याचें स्वप्न आसा की आमचे वेगळे काजू कॉर्पोरेशनूय जावचें. आनी त्यामुळे हे सगळे जर गोश्टी पळयले आसत जाल्यार हातूंतल्यान आमची इकॉनॉमी जी आसा गोंय जी आसा गोंया भितर आमी वेगवेगळे इकॉनॉमी भितर हे पळयता आसतना ट्युरिस्ट आसात, ट्युरिजम हो एक आसात, मायनींग आसात, बाकीचे सगळे आसात गोश्टी, पण ताच्या भितर काजू जो आसा तातूंतल्यान सुद्दां एक ग्रामीण इकॉनॉमी जी आसा ही तातूंतल्यान उबी उरता. आनी म्हणून आमी पळयतात एक वेळ आदी आसतालो की गांवा भितर काजू जे रेना म्हणटाले रेना करताले आनी वर्सभर ते एखाद्या दुकानदारा कडल्यान विकत्या हाचेर घेताले
आनी वर्स जेन्ना काजू जेन्ना जातकच मागीर ती परत फेड करप आनी तातूंतल्यान एक वेगळी जे हें आसा इकॉनॉमी जी आसा ही ग्रामीण इकॉनॉमी ताच्या भितर उबी रावल्ली आसा आनी म्हणून केंद्र ज्या तरेन सपोर्ट दिता त्या पद्दतीन गोंयचें सरकार माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार ह्या मिनिमम सपोर्ट प्रायस म्हणजे गोंया भितर हो मिनिमम सपोर्ट प्रायस मेळटा काजूक आनी हे सगळे पळयता आसतना आमी पळयतात की गोंया भायर जेन्ना आमी काजू खातात जाल्यार तो टेस्ट आमकां मेळना आमी केरळाचोय काजू खावन जर पळयलो आसत किंवा आमी दिल्ली जेन्ना काजू खाता तेव्हा तो काजू खावपाक जाय असो दिसना पण गोंयचो काजू जो आसा त्या काजूवाक एक वेगळी गोडवी आसा कारण आमचो काजू जो आसा तो ऑर्गेनीक काजू आसा आज आमचे जुने जे काजू आसा ते व्हडले व्हडले म्हणजे एका वेळाचेर सामके आम्या व्हडले व्हडले अशे काजूची रोपणी जी आसात ते ऑर्गेनीक आसात ताका कोण सारें घालिना आनी उदकय घालना आनी त्यामुळे ह्या सगळ्यांक एक वेगळें व्यासपीठ दिवपाक जाय ह्या सगळ्यांक एकत्र हाडपाक जाय तांचे भितर कॉम्पिटिशन जावपाक जाय आनी हे सगळें करता आसतना तांकां सरकाराचो सपोर्ट मेळपाक जाय आनी म्हणूनच हे फेस्टिवल जे आसा हे एक फेस्टिवल वेगळ्या पद्दतीचें फेस्टिवल माननीय आमदार आनी कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष दिव्या राणे हांणी घडोवन हाडलें हांव तांचें अभिनंदन करतां आनी ताचेर एक ग्रामीण इकॉनॉमीक माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शनाचेर ह्या हातूंतल्यान फुडें वचचें आनी केंद्र सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसात ह्या संदर्भांत ह्या बजेटान तांच्यांनी ज्यो वेगवेगळ्यो स्किमी डिक्लेअर केल्या तातूंतल्यान काजूक लागून एक स्कीम आसा तिचें इम्प्लिमेंटेशन सुद्दां हें गोंया भितर जावचें अशी अपेक्षा व्यक्त करता आनी म्हजे उलोवप थांबयतात धन्यवाद देव बरें देव बरें करूं सर ह्या उपरांत आमच्या मदीं हाजीर आसात होमनेस्त केंद्रीय राज्यमंत्री जांचे कडेन राष्ट्रीय दिश्टी लेगीत आसा आनी स्थानीक जाणीव सुद्धा आसा ज्येष्ठ अशें व्यक्तिमत्व आदरणीय श्रीपाद भाऊ नाईक हांचे लागीं मागता की तांणी आपले विचार मांडचे नमस्कार गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आयोजित केल्ल्या ह्या 4थ्या काजू फेस्टाच्या कार्यक्रमाक माचेर उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री यांनी या काजू कॉर्पोरेशनाच्या व्यवहारांक बरी मदत केली असे डॉक्टर प्रमोद सावंतजी राज्यसभा खासदार चे मित्र बाब सदानंद तानवडेजी पर्यटन विकास मंडळाचे चेअरमॅन बाब केदार नाईक ज्यांच्या आधारान हो 4थो काजू गोवा काजू फेस्ट ज्यांनी मोठ्या कष्टांनी आज आयोजित केल्लो आसा त्यो गोवा वन विकास मंडळाच्यो अध्यक्षा डॉक्टर दिव्या राणेजी आज ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय PWD मंत्री बाब दिगंबर कामतजी माचेर उपस्थित गोंय राज्याचे आमदार बाब निलेश काब्राल बाब दाजी साळकर उल्हास तुयेकर मॅडम दिलायला लोबो जिल्हा पंचायतीच्यो नॉर्थ गोवाचे अध्यक्षा बाय रेश्मा बांदोडकर माचेर उपस्थित प्रिन्सिपल चीफ सेक्रेटरी फॉरेस्टाचे बाब कमलदत्त माचेर उपस्थित बाब रमेश कुमार बाब पिबळेकर हांगा मोठ्या संख्येन उपस्थित प्रेसाचे सगळे सदस्य आणि उपस्थित काजू प्रेमी भावना आणि भयणीनो सगळ्यात पयलीं गोवा वन विकास मंडळ महामंडळाच्यो अध्यक्षा डॉक्टर दिव्या राणे हांकां मना पासून तांचें अभिनंदन करता की उत्कृश्ट असो वार्षिक काजू फेस्टाचो उत्सव बरे रितीन साजरो करून एक वेगवेगळ्या तरेचे साध्य हातूंच्यान ह्या उत्सवातून साध्य करपाचो तांचो प्रयत्न निश्चितपणे गेले 3 वर्सां यशस्वी जाला आज 4थें वर्स चलता हांगा आज ह्या 4थ्या आवृत्तीक
उद्घाटन सोहळ्याक हजर रावन म्हाका खूब मनापासून आनंद जाता. हो सोहळो म्हणजे नुसतो सोहळो न्ही, आमच्या या गोंय भुमीचो एक समृद्ध वारसो, नवकल्पना, शाश्वत विकास आणि समाज भावना यांचो सुंदर संगम आज आमकां हांगा पळोवंक मेळटा. गोवा फक्त पर्यटनाक लागून न्हय तर आपली समृद्ध शेती परंपरा जी आसा ती हाकाय लागून आमचें गोंय वळखलें जाता. त्या पैकी काजू हो एक म्हत्वाचो त्याच्यान घटक आसा. आमच्या हिरवागार काजू बागायतदारी पळोवन आणि जगभर प्रसिद्ध असलेले हे काजू आसात. हे काजू उत्पादनांनी गोंयची जशी म्हणजे पयलींच्या वक्तांनी म्हणलां की आमची ग्रामीण अर्थवेवस्था ही मजबूत केल्ली आसा. म्हाका खूब मनापासून सांगन दिसता की जरी काजू हे ल्हान दिसता परंतु अर्थदृष्ट्या खरोखरच गोंय राज्याचे आमच्या मुख्यमंत्र्याचे जे स्वप्न आसा स्वावलंबी गोंय, आत्मनिर्भर भारत हो जो विशय आसा, ह्यो ल्हान ल्हान जरी गोश्टी असल्यो तर ताका पुरक अशे हे काजूची लागवड, काजूचो धंदो हो खंय तरी मनशाक स्वावलंबी करपाक हे खूब मदत करता. म्हजो स्वताचो अनुभव तुमकां सगळ्यांक सांगता की काही एक 15 वर्सां पयलीं आमची एक कुटुंबाची जमीन अशी पडींग आशिल्ली. ताका झाडय जायनाशिल्लें, कांय जायनाशिल्लें, मातशी उंच दोंगरार आशिल्ली. आनी हांवें प्रयत्न केलो हें सगळें पळोवन जवळ जवळ 1,500 काजूची रोपटी ह्या सगळ्या भागाक सगळ्यांच्या सहकार्यान लायली आमच्या फॅमिलीच्या. आणि सगळ्यांत पयलीं जे म्हत्वाचें ह्या पर्यावरणाचें रक्षण जर जातलें आणि मनीस खरेंच जर स्वावलंबी जातलो, तांकां जर खंय तरी एक रोजगार उपलब्ध जातलो जाल्यार हो काजू लागवडीचो जो कार्यक्रम आसा तो उत्कृश्ट असो आसा अशें म्हाका दिसता. आज ह्या 10-15 वर्सां नंतर आज आमी पळयतात एक उत्कृश्ट जागो जो बोडको दोंगर दिसतालो आज खंय तरी काजूच्या हिरव्यागार पानांनी खंय तरी सजून दिसता. दर वर्सा खुबशें उत्पन्न ह्या हातूंतल्यान मेळटा, सगळ्यांक रोजगार मेळटा आणि जे काही काजूचें उत्पादन जाता ताका फॅमिलीक भरपूर फायदो जाता. आणि म्हणून ज्यांच्या घरांक खंय तरी जागो नासतलो परंतु 1-2 तरी काजूची झाडां आपल्या पोरसांक लायली तर त्या 2 झाडांचें उत्पन्न सुद्दां खंय तरी फॅमिलीचो आर्थीक भार उचलपाक ताकद त्या सगळ्या हितून आसता. आणि म्हणून हो काजू आमच्या सगळ्यांचो जिवनाचो म्हणजे एक आधार अशें मानलें वता. हो सोहळो जो आसा तितून शेतकरी, स्वयंसेवक गट, उद्योजक आणि ग्राहक हांकां खंय तरी मनशा एकत्र हाडपाचो हो काजू फेस्ट आसा. हो फक्त एक उत्पादनाचो उत्सव नासून हो आमच्या लोकांच्या मेहनतीचो, चिकाटेचो आणि नवकल्पनेचो सन्मान आसा अशें म्हाका दिसता. ह्या सोहळ्याचो उद्देश परंपरा, स्वाद आणि शाश्वतेक एकत्र येवन नवप्रकल्पांक प्रोत्साहन दिवप आणि आजच्या ह्या काळात खूब असो म्हत्वाचो उद्योग आज जे कितें आसा तें आमी दिसता. आधुनीक तंत्रज्ञान वापरून उत्पादन प्रक्रिया आणि मूल्यवर्धन वाडप गरजेचें आसा पूण त्याच बरोबर आपलो पारंपारीक ज्ञान वारसो जपप तितकेच म्हत्वाचें आसा. आज गोंयचे काजू म्हणल्यार तर एक वेगळे तरेची जो पर्यटक येता तो गोंयचे काजू घेतले शिवाय कसोच वचना. आणि हातूंतल्यानूच सगळ्या फुडल्या काजूच्या ह्या उत्पादनातून वेगवेगळे धंदे मागीर ती फेणी करपाची आसूं, अन्य सगळ्यो गोश्टी करपाक आज जर डॉक्टर दिव्या राणेचें आनी अभिनंदन करूंक जाय की ताणें ह्या काजू पासून तरेतरेची उत्पादनां आमी करूं शकतात. आज एक प्रात्यक्षीक हांवें हांगा पळयलां, उत्पादन सुद्दां पळयलां. हें जर लोकां पर्यंत गांवां पर्यंत जर पावलें जाल्यार कांय गांवांनी अजुनूय ते काजूची बोंडां आसात ते खंय तरी ताची प्रक्रिया जायना. आणि ही जर प्रक्रिया जाली जाल्यार तांकां निश्चितपणे आर्थीक फायदो आनीक जातलो. आणि हे गांवांत पावपाचें काम फुडें सगळ्यांक आमकां मेळून करपाक जाय जाल्यार खरोखरच ह्या सगळ्यांची आर्थीक स्थिती आनीक बळकायत म्हणून बरी जातली. शाश्वत विकास हो एक मुख्य विशय जावन आसा. हरीत आनी स्वच्छ भवितव्या खातीर अशें हांवें म्हणटे प्रमाणे ही काजूची शेती ही पर्यावरणपूरक आसा आणि तेजें वाडप गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ह्यो संस्था म्हत्वान बरे हातूंतल्यान आज ते फुडें वचत आसा. आज
आमचो शेतकरी आणि उद्योजकांक आव्हान करता. एक काही अजूनही काही थोडीशी काही हे आसा, काही सूचना ज्यो आसात ते डॉक्टर दिव्या राणे नंतर दितलो. पण अजून काही अशे आहेत की लांब गांवांत कोणाकच हे काजूचे फुडले प्रक्रिया करपाक गेल्ली हें आसा म्हणून ताजे तर फॉरेस्टाच्या माध्यमातून तर असे सगळ्या जे एकत्रीकरण केलें वचून वचून खंय तरी हाडल्यो कलेक्ट करून हाडल्यो आनी एक जाग्यार जर ताचे प्रोसेस केलो जाल्यार उत्पादनाक आनी इल्ली वाड जाली. कारण ही प्रॉडक्ट बरें जाता निसर्ग दिता पण तुका ते अशें भायर उडयता, भायर उडोवचें पडटा कारण तांचे कडेन ती ताकद आसना ल्हान ल्हान हेजे कडल्यान. म्हणून अशें तरी एक प्रयत्न जालो जाल्यार निश्चितपणे त्या सगळ्या पिकाचो फायदो सगळ्यांक जातलो. ह्या सुंदर उपक्रमा खातीर हांव आयोजकाचे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन आसतले बाकी सगळे हातूंतल्यान जे कितें ताणें काम केलां त्या खातीर तांचें अभिनंदन करता आनीक म्हज्यो शुभेच्छा ह्या काजू फेस्टाक दिता. हो सुवाळो आमचो वारसो जपता, नवप्रकल्पांक प्रेरणा दिता आनी समाजाची एकत्वता बळकट करता अशी अपेक्षा हे दर वर्स हो जातलो आनीक हाचे पेक्षा मोठो जातलो. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनीक म्हजे 2 शब्द सोंपयता. भारत माता की जय. नकाळचा सान देव बरें करूं आदरणीय श्रीपाद भाऊ. इशानो हे जे फेस्टिवल आसा हो महोत्सव आसा तो फकत उत्सव इतलेंच न्हय पण मेहनती शेतकामती समर्पीत उद्योग आणि मजबूत अशे जाळवणदार ह्या सगळ्या व्यवस्थेचो हो उत्सव आसा. अशें आशिल्लें कांय वर्सां फाटीं कांय दिसां फाटीं की बाजारात उण्या दर्जाचे काजी येताल्यो आनी त्यो बऱ्या काजींनी मिक्स करून तशेंच विकप बी जातालें. पूण कांय फूड अँड सेफ्टी ऑफिसर्स आसा जाणी बऱ्यांत बरें काम केलें, डेडिकेटेडली कमिटेडली काम केलें आनी हे सगळे प्रकार आतां थांबले. सरप्रायज इन्स्पेक्शन ताकाय लागून तो स्टँडर्ड मेंटेन उरत रावलो आनी आज भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी अशा कांय ऑफिसर्सांचो हांगा सन्मान जातलो. हांव तांकां आफोणे दिता. सुरवेक रिचर्ड एल नोरोना, डेजिग्नेटेड ऑफिसर, लायसन्सिंग अथॉरिटी. प्लीज तुम्ही माचेर येवचे. आज अभिमानान आमी सांगूंक शकता की ह्या सातत्यपूर्ण आणि समर्पित यत्नांचो परिणाम म्हण OW म्हळ्यार ऑयली ग्रेड काजींची विक्री पुराय प्रमाण थांबिल्ली आसा आनी उण्या दर्जाचे काजू जे मिक्स जाताले तेय प्रमाण मोठ्या प्रमाणात कमी जाल्ले आसा. ग्राहक जागृत राजाराम पाटील, सीनियर फूड सेफ्टी ऑफिसर, अमित मांद्रेकर फूड सेफ्टी ऑफिसर, माधव कवळेकर फूड सेफ्टी ऑफिसर, भक्ती वाळके फूड सेफ्टी ऑफिसर, सफिया खान फूड सेफ्टी ऑफिसर, लेनिन देसा फूड सेफ्टी ऑफिसर. सगळ्या फूड सेफ्टी ऑफिसरा लागीं मागता की तांणी माचेर येवचें आनी भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्या कडल्यान तुमचो हो सन्मान स्विकारचो. भोंवडेकार जे येताले ट्युरिस्ट तांच्याय कडल्यान काय कंप्लेन्स येताल्यो त्योय बी गेल्या वर्सभरात मोठ्या प्रमाणात उण्यो जाल्ल्यो आसा आनी हे सगळे क्रेडीट ह्या सगळ्या ऑफिसरांचे देखून तांकां जोरदार ताळयो तुमच्या कडल्यान फावो जाता. तोखणायेच्यो ह्यो ताळयो आसा तांच्या कर्तृत्वाचे आनी ताचे समर्पीत कर्तव्याचे हे एक प्रतीक जावन आसा. आनी जशें वेदोळ म्हळें सरप्रायज इन्स्पेक्शना खातीरूय बी बाजारात काजींचो दर्जो हो कायम तसोच उरता. तुमची सतर्कता ग्राहकांचो विश्वास हो चड घट करत आसा आनी तुमचे ह्या समर्पीत वृत्तीन तुमच्या कार्यान गोंयच्या काजींची प्रतिश्ठाय बी उंचायेचेर व्हेल्ली आसा. तुमच्या Can we have a huge round of applause for all these food safety officers? The felicitation of 7 outstanding officers from the Food and Safety Department in recognition of their exceptional dedication, vigilance and commitment. Their vigilance has strengthened customer trust. Their dedication has upheld the reputation of Govan Cashew and their integrity has brought transparency to the system. The honor is small
token of our immense gratitude towards you all. Your sincere alertness and your unwavering commitment. Thank you. हांव श्री विजय कामत हांकां मातशें राखोणें दिता. तांच्या खातीर सिल्वन वॅल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हे तुमकां सगळ्यांक उपलब्ध जाल्ले आसात. श्री विजय कामत. विजय कामत सर मातशें येसर. आमचे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटचे मिनिस्टर भोमाने श्री सुभाष शिरोडकर सर हांगा आयिल्ले आसात. तांचें आमी स्वागत करता. देवया मॅमेक रिक्वेस्ट करता की तांणी तांचें स्वागत करचें. बरें करूं सर. आनी आतां आमी जांचे खातीर उत्सूक आसात अशे आमचे लोकप्रिय अशे मुखेलमंत्री नेतृत्व निर्णय क्षमताय आनी जनते कडेन आशिल्ली नाळ जांची कायम आसा तशेंच जापसालदारकी दूरदृश्टी आनी समर्पण ह्या अशा समेस्त गुणांचे धनी भोमानेस्त डॉक्टर प्रमोद बाब सावंत. जोरदार ताळयो आमच्या मुखेलमंत्री साहेबा खातीर आनी तांचे कडेन मागता की तुमी मार्गदर्शन करचें. सविस्तार येवकार हातूंत चड वेळ घेवचो ना. गोवा कॅश्यू फेस्ट 2026 सीझन 4 एक्सप्लोर एम्पावर अँड एनरीच ह्या लायनीच्या सकयल हे फेस्ट आज सुरू जाता. सगळ्यात पयली गोवा कॅश्यू फेस्ट ऑर्गनायज केल्या बद्दल डॉक्टर देविया राणे MLA पोरये हांचे खूब खूब अभिनंदन. खूब बऱ्या पद्दतीन तांच्यांनी हे कॅश्यू फेस्ट ऑर्गनायज केला. तांच्या खातीर नेटान ताळयो वाजोवच्यो. सगळ्या ऑर्गनायजरांच्या खातीर सगळ्यांनी नेटान ताळयो वाजोवच्यो. हाच्या खाशेल्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भोव नाईक. त्याच बरोबर आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानवडे, आमचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, आमदार बाब निलेश काब्राल, दाजी साळकर, केदार, GDDC चेअरमॅन दिलायला लोबो, उल्हास नायक पिळेकर आणि स्वतः डॉक्टर देविया राणे, व्यासपीठाचेर आशिल्ले फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे बाकीचे ऑफिसर्स आणि म्हजे मोगाळ भाव आनी भयणांनो, परत एकदा तुमच्या कॅश्यू फेस्टाक खूब खूब स्वागत. फुडले 3 दीस आमी पळयता की काजूकारांचे आमी म्हणटा तशें काजू हुर्राक फेणी ह्या हातूंतल्यान ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ज्या पद्दतीन आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आनी आमी स्वयंपूर्ण गोंय. खरें म्हणल्यार काजू हो बिझनस हो स्वयंपूर्ण गोंयचें एक प्रतीक आसा. तुमी जर पळयशात काजूचो मुट्टो आसतलो, काजी आसतलो, फेणी आसतली, हुर्राक आसतले, निरो आसतलो, हे सातत्यात ह्या सिजनाक आमकां सगळी कडेन अवेलेबल जाता आनी हेच तर स्वयंपूर्ण गोंयचें प्रतीक आसा. आनी ह्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या प्रतीकाक सगळ्यांत पयलीं स्वागत करपी आमचे गोंयकार सगळो ग्रूप हो समेस्त जर तेंच्यांनी पळयशात जाल्यार गोंयची लोकगितां तुमच्या मुखार दवरली. जे फ्युजन जे सगळें आशिल्लें ते समेस्त तांच्याय हांव मना पासून अभिनंदन करता. खूब बऱ्या पद्दतीचें तांच्यांनी हांगासर सादरीकरण केलें. गोंयची सगळी वाद्यां, गोंयची सगळी कला तांच्यांनी ह्याच्या मुखार हाडली म्हणून तांचेंय बी खूब खूब अभिनंदन. दुसरें अभिनंदन आमच्या तायक्वांडो ग्रूप हांच्यांनी ज्या पद्दतीन महिला शक्ती जी आमच्या मुखार दाखयली. इट इज अ पॉवर ऑफ वुमन. म्हणजे ती सबला न्ही तर ती जी आसा अबला न्ही ती सबला आसा आनी ती खऱ्या अर्थात आमी जे म्हणटा की एम्पावर्ड आसा. आनी त्याच खातीर अशा पद्दतीची ही इनिशिएटिव्स हांव तांचेय बी मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. तिसरें अभिनंदन करता सिल्वन ह्या प्रॉडक्टा खातीर सातत्यान डॉक्टर देविया राणे हांच्यांनी फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन्स घेतल्या उपरांत नाविन्यपूर्ण त्या फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाक हाडटा आसतना
पुराय आपले कॉर्पोरेशन्स एक लोकाभिमुख करून दाखयले. तांच्यांनी नुकतेच फॉरेस्ट फेस्टिवलूय घडोवन हाडले. त्या फॉरेस्ट फेस्टिवलाच्या निमित्तान तांच्यांनी घडोवन हाडिल्ल्या ह्या 7 अभयारण्यां लोकांच्या मुखार हाडली. आनी गोंय हे फक्त सन्स अँड सी न्ही तर ताच्याय पलीकडे ग्रामीण भागात आशिल्ली आमची ग्रामीण इकॉनॉमी आसतले, फॉरेस्ट आसतले, हांगासूय बी ट्युरिस्ट वचपाक लागले. 7 अभयारण्य जर ट्युरिस्ट वचपाक लागले मागीर ते वॉटरफॉल आसूं किंवा बोंडलाल आसूंदी हांगासर पयलेच फावटी आमकां अशा पद्दतीन ट्युरिस्ट आमी ग्रामीण भागात व्हरपाक शकले. आणि ह्याच कॅश्यू फेस्टाच्या निमित्तान इट इज फक्त कॅश्यू फेस्ट ह्या निमित्तान म्हणजे आमी म्हणटा तशें उर्राक कशें काडटा, फेणी कशें काडटा हें पळोवपा खातीरूय बी म्हणजे GI टॅग मेळयल्या उपरांत काजगार हांगासर आसा की पयलेच फावटी कॅश्यू फेणी ही GI टॅग आमी मेळयलो, कॅश्यू हो GI टॅग मेळयलो. आनी सिल्वन ह्या प्रॉडक्टाच्या निमित्तान तांच्यांनी काजूंतल्यान काजू पासून वेगवेगळे प्रॉडक्ट कशे मुखार येवं येता आनी हाव इट कॅन बी प्रमोटेड इन द बिजनस हें तेंच्यांनी दाखयलें. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांचें स्वप्न आमी जें म्हणटा की वोकल फॉर लोकल सातत्यात आमी जर आमच्या काजू खातीर उलयत रावले आसत जाल्यार गोंयचो काजू फेमस करपा खातीर, गोंयचे काजू प्रॉडक्ट फेमस करपा खातीर आमी फाटीं उरचे ना. सातत्यात गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर वोकल फॉर लोकल ह्या बाबतींत आमी सगळ्या जाणांनी उलोवचें हेंय म्हाका दिसता. आनी खऱ्या अर्थात आमी जशें म्हणटा की ऑर्गेनीक कितें आसत जाल्यार गोंयचो काजू हो ऑर्गेनीक आसा. आनी म्हणून आमी म्हणटा की हो बॅकबोन ऑफ द अवर रुरल इकॉनॉमी हें म्हणपाक कांय हरकत ना. ज्या भावनीक प्रतीन आमी जसो गोंयांत पळयता गोंयच्यो पुराय फॅमिली ह्यो काजू बिजनेसाचेर ह्यो डिपेंड आसा. आनी म्हणून तर म्हणजे फॉरेस्ट डेव्हलपमेंटाच्यो काजू आसुनी की एप्रॉक्सिमेटली आमी जर पळयत जाल्यार 6,850 हेक्टर काजू हे जवळपास 30,000 लोक म्हणजे काजू फॅमिलीज ह्यो जे काजू पळयता आणि त्या निमित्तान ते आपलो पुराय वर्साचें इन्कम एकदां ह्या काजूंतल्यान काडटात आनी आपल्यो फॅमिली चलयता म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी हाकाच लागून आमी म्हणटा की मोर दॅन सेल्फ हेल्प ग्रूप किंवा महिला ह्या बिजनेसा कडेन पळयता आसतना खूब मोठ्या प्रमाणात पळोवपाक लागल्या. काजू प्रायस दिता आसतना की ताका सबसिडी दिवची म्हणजे मोर दॅन 20 रुपीज आमी बी काजूक सबसिडी दिवपाक लागलेले आसा किंवा तांकां इक्वल प्रायस मेळचो. बट ताच्या खातीर सरकारान घेतिल्ल्यो नव्यो इनिशिएटिव्ज आमी पळयता की गोवन ब्रँड कॅजू होच विकचो म्हणून आतांच आमी नुकतेंच पळयलें की FDAच्या वेगवेगळ्या पदाधिकाऱ्यांचें आमी फेलिसिटेशन केलें. कित्याक तर त्याच खातीर की गोवन ब्रँड कॅजू गोंयचो काजू आसत जाल्यार तो गोवन ब्रँडाच्या सकयलेच विकचो. सावथ आफ्रिकेचो कॅजू किंवा दुसऱ्या स्टेटींतल्यान येयल्लो काजू हो गोवन ब्रँडाच्या सकयल विकचो न्ही म्हणून आमचो सातत्यात प्रयत्न आसता. तुमकां सावथ आफ्रिकेचो काजू हांगा हाडून विकपाचो आसत जाल्यार तो सावथ आफ्रिकेचो काजू म्हणून विकात किंवा बाकीच्या नेबरींग स्टेटींतलो काजू जर विकपाचो आसत जाल्यार तो तेज्या ब्रँडाचेर विकात, गोंयचो काजू म्हणून विकूं नाकात. आनी ताका लागून इट इज आनिकूय मोर वायब्रंटली आमचे गोवा FDA फूड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट हे आनिकूय बी नेटान करता आसतना अशा पद्दतीन आतां पर्यंत लोकांचे मॅडमी सांगलें की फायन मारीत आसा. हाज्याय फुडें आनीक स्ट्रिक्टली आमी हातूंतल्यान काम करतले. ताच्या खातीर गोंयच्या काजूक एक वेगळी टेस्ट आसा आनी म्हणून तर गोंयचो काजू लोकां समोर प्रमोट करपा खातीर ऑर्गेनीक काजू लोकां समोर प्रमोट करपा खातीर आमी मेळोन गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसत किंवा गोंयांत आसलेले काजू कारखाने आसत किंवा आमचे FDA डिपार्टमेंट आसत किंवा आमचे लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट आसत हे खूब मोठ्या प्रमाणात काम करतले. आनी एक्चुअली खऱ्या अर्थात हांव सगळ्यांक आव्हान करता हांगासर कॅश्यू फॅक्टरी पासून ते काजू ट्रेडर्स पासून ते काजू विकपी स्मॉल शॉप्स आसतले तांच्यांनी ब्रँडेड काजू गोंयचो काजू जो आसा होच तांच्यांनी मुखार हाडचो आनी बाकीचो आसत जाल्यार ताज्या ब्रँडाच्या तांच्यांनी चलोवचो. म्हणून आमी पळयता की ह्या कॅश्यू फेस्ट 2026च्या निमित्तान आमी इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी आनी रिसर्च ह्या तिनूय गोश्टीचेर आमी भर दिला. म्हणून तर आमी हांगासर पारंपारीक काजू करपी काजूगारा पासून तो नवीन युवा येवपी जो रिसर्च सेक्टरांतूय काम करतलो हातूंतल्यान नवीन काजू कश्यो तयार जातल्यो हाजेर आमी भर दिता. म्हणून इनोव्हेशनूय आसा, टेक्नॉलॉजीचो यूज खूब मोठ्या प्रमाणात केला, रिसर्चाचेरूय आमी भर दिला. 3 दीस चलपी ह्या सेशनाच्या निमित्तान की नवीन काजूचे आनीक लागवड कशी जातली म्हणजे आमी पळयता की दर वर्सा की कॅश्यू लागवड आनीक वाडची. पारंपारीक रित्याक जी कॅजू हांगासर आसा त्यो नच उरता म्हणजे ऑन एन 354 हेक्टर्स कॅश्यू इस्टेट ही डेव्हलप करप, रिज्युमिनेट करप हाच्या खातीर आमचें सरकार सातत्यात प्रयत्न आसा. गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट
कॉर्पोरेशन प्रयत्न आसा म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ताच्या खातीर जाय तो सपोर्ट हो सातत्यान दिता. थोड्या दिसाच्या भितर आमी कॅश्यू बोर्ड फॉर्म करपाचें आसा इन जॉयंट कोलॅबोरेशन विथ द कॅश्यू बोर्ड, गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनी डायरेक्टरेट ऑफ द एग्रीकल्चर हे प्रमोट करपा खातीर सातत्यान खूब मोठ्या प्रमाणात वावुरतले. आनी गोंयांत आनिकूय बी म्हणजे इट इज नॉट जस्ट द फेस्टिवल बट ते एक्चुअली प्रॅक्टिकली म्हणजे गोंयांतल्या काजकारां खातीर गोंयांतलो जो आमचो आज पळयता की आमी म्हणजे काजूबाय आनी काजूबाब हे जे दोनूय मास्कट हांगासर जे लॉन्च केले ते एक्चुअली ते लोकां पर्यंत वचपा खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. आमी हे सगळें सांगता आसतना सातत्यान म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन अशा पद्दतीचे हे इनोवेटीव कॅश्यू फेस्ट हांगा दवरता आसतना इट इज अ ट्रेडिशनल कॅश्यू आनी इनोवेशन टॅक्नॉलॉजीचो कसो आमी खूब बऱ्या पद्दतीन प्रमोशन करूं शकता हे आमी सातत्यान करीत आसा. आनी म्हणून हाचो पुराय फायदो गोंयांतल्या सगळ्या काजू ग्रोवर्स पासून ते नवीन भुरग्यांनी घेवचो आनी हांगासर जितके सगळे टुरिस्ट आयिल्ले आसा तांचेय बी हांव खूब मोठ्या प्रमाणात स्वागत करता. म्हाका खबर आसा की उरलेले 2 दीस गोंयांतले मुखार टुरिस्ट ह्या कॅश्यू फेस्टिवलाचो मैं सभी को वेलकम करता हूँ. जितने सारे टूरिस्ट यहाँ पे आए हैं मैं गोवा सरकार की तरफ से आप लोगों का भी स्वागत करता हूँ कि डेफिनेटली यू विल ऑल्सो एन्जॉय द कॅश्यू फेस्ट 2026 एन्जॉय करतले. आणि सांगता आसतना परत एकदा डॉक्टर देविया राणे हांच्या आनी ताची पुराय एंटायर टीम ऑफ फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. हांगासर लायिल्लो प्रत्येक स्टॉल ह्या प्रत्येक स्टॉला फाटल्यान प्रत्येक गोंयकारान आपली कला आपलो बिझनस हांगासर प्रेजेंट केल्लो आसा. नक्कीच म्हाका दिसता प्रत्येक स्टॉल हे ताच्यानी जितक्या आत्मीयतेन मांडला त्या खातीर तांकांय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता की तुमचो बिझनस खूब मुखार वयचो म्हणून गोंय सरकार बी अशा पद्दतीच्या फेस्टिवलाच्या निमित्तान एक व्यासपीठ तुमकांय मेळून दिवपाचें काम हे सातत्यान आमी केलां. आनी गोंय सरकार अशाच पद्दतीचे म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर सातत्यान वावुरतले इतकें सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं. मुखेलमंत्री सर ह्या तुमच्या प्रेरणादायी तशेंच उर्बा दिण्या आणि जोशिल्ल्या भाशणा खातीर चडांत चड देव बरें करूं. मागता श्री अमर हेवळेकर जनरल मॅनेजर गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड हांचे लागीं की सगळ्यांचे उपकार मानचे. As we draw this vibrant inaugural ceremony of Cashew Fest 2026 Season 4 to a close, it is my proud privilege and heartfelt honor to deliver the vote of thanks on behalf of the organizing committee. First and foremost, I extend my deepest gratitude to our esteemed chief guest, Dr. Pramod Sawant, Honorable Chief Minister of Goa, for gracing this occasion with his inspiring presence and words. Sir, your continued support and vision of Goa's agriculture and tourism potential mean a great deal to us and this festival. A special thanks to our guest of honor, Sri Sripad Naik, Honorable Union Minister for State for Power and New and Renewable Energy, and Sri Digambar Kamath, Honorable Minister for PWD, Sri Subhash Shirokar, Honorable Minister, whose contribution towards sustainable development are at the very heart of what Cashew Fest stands for. We are grateful to Sri Sadanand Sheikh Tanawde, Honorable Member of Parliament, for his presence and encouragement. Our sincere appreciation goes to Sri Kedar Naik, Chairman of GTDC, whose tireless efforts are helping promote Goa's unique agri-tourism offerings, of which Cashew Fest is a shining example. Thank you to Sri Krishna Salkar, Honorable MLA Vasco, Srimati Delela Lobo, MLA Shiolim, Sri Nilesh Kabral, Honorable MLA Kurchorim, Sri Ullas Tuekar, Honorable MLA Navelim, and Srimati Reshma Bandorkar, ZP North. We are also privileged to have the presence of Dr. Deviya Rani, Honorable Chairperson for GFDC, the driving force behind GFDC and the Cashew Fest and the whole event. Our special thanks to Rohit Monsara, Mayor of Corporation of City of Panji. A warm thank you to Dr. V. Kandavelu, Chief Secretary, to Sri Kamal Datta, Principal Chief Conservator of Forests, for helping align our activities with conservation efforts. We would also like to express our sincere appreciation to our venue partners, Kala Academy, for providing space for our technical sessions, to the Sports Authority of Goa
and Ministry of Sports and Youth Affairs for graciously allowing the use of this ground, and to the Pinto family for generously offering parking facilities for this event. Last but by no means least, a heartfelt thank you to all the participants, exhibitors, artists, volunteers, media personnel, and every guest here today. Your presence and enthusiasm truly brings Cashew Fest to life. Thank you. सगळ्या मानेस्तांक देव बरें करूं. आनी ह्या उपरांत रंगरंगाळ ह्या कार्यावळी तशेंच सांस्कृतीक कार्यक्रमांची रेलचेल ह्या माचेर जातली. आज फाल्यां आनी परवा अशे 3 दीस सेगीत वेगवेगळे कार्यक्रम हांगा घडोवन येता. आज आयच्या कार्यक्रमाची खाशेलताय म्हळ्यार जोनिता गांधी हांचे बँड 11 तारखेक फाल्यां बेनी डायल हांचे बँड जातले आनी 12 तारखेक बेश्टे रागान जावन कित्याक वेतार धांवन तुज्या मोगान पळय वयता बावून मोगान जायते बाये गोडता केन्ना हांसता केन्ना गोडता मुस्ते तुवें हांवें सुज मोटे पडटा मोगाक तूं मोटे सूख मोडटा मोगा सोरूं पाट आसतोस तूं लागून म्हाका हांसो मोग केलेलो बरो धांवता कशें आतां सोरोन दर्या लोटून वयता मोगाचें तार पांयांत दोन वयता म्हणून Moga zalle tesão, mozo gorda são pão, maca sorci torgir de toloha. Maca pulo e lolo força moxa lolo que lhe marcha na zorpong na ve moga chigorsa. Mokuzo asa manda onyeta. Alright, ladies and gentlemen, the inaugural function was done by Siddhi. A big round of applause for all of that joy and love. And thank you, Siddhi, so very much. Thank you for doing the inaugural ceremony. Thank you so much to Siddhi for the wonderful... Thank you, Siddhi, for that yes, thank you so inaugural much. ceremony. Thank you. Thank you. We're going to now take the event forward. We have with us your special hosts for the next 3 days. I've got with me Elroy. Good evening, people. Jessica. And we're going to make sure that you dance, you enjoy, and you have a lot of fun. We are starting off with the fun already. How many of you are here for the Cashew Festival for the first time? Guys, can you put your hands up in the air? Make some noise. Beautiful. A very warm welcome to the season 4 of the Goa Cashew Fest 2026. Yes, folks, we've got some exciting things happening out here. But the most of all, we've got our band, which is going to be coming up shortly for us. Our first band of this evening on the main stage, Jessica. We've got Uzov to set the fire going. But of Fire course, it is. Yes, to set some fire on the dance floor, we want to see all of you, friends, family, and everybody out here at the 4th edition of the Goa Cashew Fest. Out here in the front, dancing away. And not just for anything, we've got some prizes to be given out. We have some prizes to be given out. So as you can see, the floor is changing up a little bit. This is what we're going to do. We've got on the console at the back, we're going to need some Goan music. Please cue that up. We'll let you know what to do with it. I have in my hand a Taj Fort Aguada,
at Ants Resort and Spa, meal for 2 persons, along with a voucher from Kitchen Connection and a bag full of goodies from Rosita. There's a drink, there's some jam, and all of this is going to go to a couple. A couple, I repeat, a couple that dances the most exuberantly on a Goan Manda song. Elroy, you've got something in your hand. Yeah, I've got something as well. If you come in a group, perhaps you're alone out here, I've got you sorted out. Well, in my hands, I have a wonderful premium handcrafted Malaika Cashew Feni bottle, along with vouchers going off from the Cashew Fest, of course, along with Sammy's stall, which is out there at the back, serving you some premium drinks. So all these prizes are going to go out to the biggest group that's out here dancing away. Are you guys ready to party at the Cashew Fest? So Elroy, let's set some rules. What's the minimum amount of people for this group to enjoy this bottle of fame? In a group, well, there's more alcohol coming. I've got a bottle of Sur in my hand, people. Wow, okay, let's add that to the prize as well. Yes. Okay, so, Jessica, I think it's only fair that if we've got so much of alcohol, we need to spread it out with evenly. So let's get 10 people in the group. Okay, you need a group of 10 people. That's if you're with friends, family. Grab someone. Kids are allowed, but as long as there are adults inside. And you could win a bottle of Sur with a voucher from Tetulia and Angan, or you could be winning a bottle of premium Cashew Feni along with vouchers from Sammy and of course Angan as well. Komal, I'll tell you what, you're gonna find a partner and there's a meal for 2 at the Taj, but you're gonna dance to Goan music, or you're gonna come in with a group. So, a bottle of Sur, and we've got a Kazubai, who's come on in, and Kazubab. And Kazubab. Kazubab and Kazubai. Yes, Kazubai and Bab are waiting for us to join us on the dance floor. Remember folks, when the music starts, we want to get this party going, so please, grab your friends, grab your family. Remember, group of 10 who is going to be taking away lots of prizes tonight. Yes. So, are we ready to cue the music? Let's get something going for the crowd. Well, there is lots of place there, but we're going to wait for you to come forward. They're removing the mats from here. Don't worry, we've got time. What happens if Kazubab and Kazubai dance really well? Do we give them the prize? Yes, I think that's a couple that they would love to go to the Taj for a meal for 2. You have to dance. Kazubai and Kazubab, other than Kazu, I hope you eat a lot of things, because Taj is going to give you a big meal. Okay, we've got entertainment to go for days. Are you here with more than 5 people today? Let's start the minimum 5. So 5 and above, and if nobody comes, then we'll bring the number down. But 10 is what we're looking at ideally, okay? 10 for the bottle. And there's a couple prizes as well. So let's get our mascots out here in the front. Come on. All right. Kazubab. There's empty space here. Can we have you here? Where the red mats are not there. There's prizes to be won. Let's get all of you. I can see so many of you lining up. We're going to get our DJ on set to get us playing with some music. Are you guys ready to dance? Come on forward. We are waiting to get this party started. Okay, there we go. First bottle of amazing Feni to start off the evening. We've got some excited people who have already joined us out here. Are you ready? Here we go. You got to work for it. Come on, everybody. Let's get you in the front. Full all the guys, all the people here for Cashew Fest. Here they are, being led by our very own mascots at the Cashew Fest. Come on. All right, people, leave your chairs and tables behind. Come closer. Sing. Come on, like that. Let's get people from outside the house. Let's go. All right, people, the party's starting. Let's go. Let's get all of you with Kazubab and Kazubai. Let's go.
Because I'm rolling on, so there's a big group out there. Lovely. All right. We got a big group out here as well. Come on, people. You want to see the moves? The closer to the stage you are, the better chance you have of winning the prize. Right? So come closer to us, come on. You so long, just a minute. Alright. Oh. We're gonna walk over a little bit more. Oh yeah, let's go, come on. Okay. Okay, so two things are happening. We cannot distinctly tell what steps you're doing. So like there are so many steps in Mando, right? If you're dancing as a group, I can see one group there, that's a big we one. can see them, we saw you, we recognize you. Oh, that's blah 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 here, okay. But it goes like this. Hold hands, do it the traditional way. Macha ek circle kara Ashi. And the couples, that means you're here, just two of you. Put yourself somewhere in front where we can see you. A little closer to us where we can see you. Yeah, closer to us. If you're far away, we can't see you. Come on. All right. All set. Oh, come a little closer to us. Yeah, much better, much better. And we can see you. We can see you out far too, don't worry. Couples in front, groups behind. The best couple is there right now. You got to be next to them if you want. Yeah? Right there. Kazabai. Okay, ladies and gentlemen, the dance goes on. We want you to dance in a group, that means in a circle. And we're looking for some crazy steps too. We're going to play two more songs. Even if you're far, you can dance. Oh my God, look at that. All the dancers in the house. All you people out there at the back, let's get you in a little closer. In a short while from now, we're going to be having our first band for tonight, Uzo, in the house. They're going to be getting ready. Are you guys ready for Uzo as well? Woo! Woo! But before that, we are going to give out 2 bottles of Faini, 1 meal at the Taj, just for you. But you're going to dance like you Are we ready at the console? DJ, hit that music. Let's go. Here we go. Full on. Come on, people. I love that group at the back. I like that. Yeah, hold hands. Come on. Let's go. Sing with us. Come on, y'all. Mandolin wazuya moga mandolin Iago mandolin wazuya moga mandolin Iago mandolin wazuya moga mandolin Iago mandolin wazuya moga mandolin Isaka festa vase pokkan gaile Merina modalo motonasta namasa Isit parolo eka chudavacha pasa Gari kera kare parole mogacha pasa Iago mandolin wazuya moga mandolin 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 Vida que tu loves, dai veste com maca, por no tu asdai, moga
prizes. I need you to make some noise for Goa Cashew Festival that brings us together. Oh wow, wow, what energy. We're gonna take turns to give out prizes. I don't know what he's decided. And so would you like to go first, Elroy? He's first, Okay, I can go, you wanna go for it. So the bottle of Sur and the Tetulia voucher and the Anand voucher goes to the group right there because they've been dancing. They were the first to come in. Come on closer, guys. It's a bottle of beautiful Sur Feni. No, you can come in front over here. Congratulations on your win. Come, all of you come together. They've been dancing. Yeah? No. There we go. Congratulations to you. Well done. Drink safely. All right, Go for I'm it. going to be giving this to a couple that has been dancing, and they've been dancing right from the start. The two of you, yes, please come here and you collect your prize, taking away a bottle of cashew feni from Malaikas, and you're getting away special vouchers as well. Thank you so much for dancing. It does not stop, folks. We're going to have lots of prizes. Jessica, coming up. Yes. The next one is the dinner at the Taj, and it goes to the very young at heart group. Guys, can we have you come forward? It's a group of like 8 of them. They really danced Amanda well. This is the meal at Taj and the Rosita.